हांगा दोन काडले तेणें आनी एक हांगा सायडीन काडून दवरली लेफ्ट हातीन. ट्रे सायडीन काडल्या आनी तेच्या हातीन आसा. ते दुसरे तेजी पर्सीन घालता हांगा. ताका इशारा करता केले म्हणून. अरावंड 12:45 सुमार जाल्ली. म्हजो भाव आशिल्लो आनीक स्टाफ आशिल्ले. सो येवन म्हणपाक लागले आपल्याक थोडे चेनी पळोवपाक जाय. सो तांकां 2 ट्रे चेनीच्यो काडून दाखयले आमी. तितली एक चेन तेणी काडून हातीन दवरली आपल्या आनी पर्सीन दवरली काय हातीन दवरली अशी कळना सारकी, आनी ती डायरेक्टली घेवन गेली. आयली ती अरावंड 12:39 कितें आयली आनी एग्जीट अरावंड 12:44 ती भायर सरली. सो इतलेंच. तुमकां केन्ना कळून आयलें मागीर? आमकां स्टाफाक रोखडेंच कळ्ळें. स्टाफाक कळटकच तेणें आमकां रोखडें इन्फॉर्म केलें. आमी स्टॉक कावंटींग आसता आमचें, सगळें कावंट बी करता. तितून पळोवपाक गेल्यार एक चेन शॉर्ट येवपाक लागली. सो मागीर आमी सगळें चॅक केलें थरली. पळोवपाक गेल्यार खंयचो आयटम आसा तो आयडेंटिफाय जालो. तेजो फोटो बिटो सगळें मेळ्ळो आमकां, तेजो वेट बी सगळें मेळ्ळो आनीक कोण व्हेल्या तेजी फेस कॅमेरे सारको दिसता. सो कितल्या अमावंटाची जाल्या सुमार एक चोरी ती? 1,30,000 सुमार ती चेन आशिल्ली. बट 24+ ग्राम कितली आशिल्ली. सो बट तुमी पुलिसान कंप्लेन बी दिल्ली आसा सद्या? हय, पुलिसान आमी कंप्लेन दिली. पुलिसान एकदम क्विक रिएक्शन घेतली, रिएक्ट जाले. सो येवन तेणी सगळी इन्क्वायरी घेतली, आमचे कडल्यान फुटेज घेतली आनी police were really good to respond आनी so we are completely satisfied with that.